आता आमचे पयलीं रस्ते ल्हान आसले आनी आतां आमचे रस्ते 4 लेन झोन जाल्या. आमकां जे हायवे ड्रायव्हिंग आसा न्ही हें आमकां खुबदां कळना. आमकां अवेरनस ना हायवे ड्रायव्हिंग कितें करपाचें, खंयची गाडी खंयचे लेनेन वीथ वॉट स्पीड इट इज गोईंग ऑन. खंयची लेन आमी स्कूटरवाल्यांक दवरल्या, 2 व्हिलर्सवाल्यांक दवरल्या हें कळना. बिकॉज तांकां तें अवेरनसूच ना. नॉकआउट केसीस इतक्यो वाडल्या की हांगासर आमी म्हणटा की येदीशी ल्हान स्टेट आसा आमची आनी आमी खुबशे कितें करपाक जाता ह्या स्टेटीचे हितूर कॅमेराज घालून हें घालून. आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर्स हांच्यांनीच डिक्लेअर केला की हो स्टेट जो आसा गोंयचो वो एक्सिडंट स्टेट जावन आसा म्हणून. हेच्या फाटल्यान एक व्हडलें कारण आसा, कित्याक ते हेल्थ मिनिस्टर आसल्या कारणान सगळे तेंचे कॅज्युअल्टी विभाग जो आसा वो खुबदां भरता आनी आमी थंय लागींच रावता तेन्ना कोणायकू आमी घेवन गेले जाल्यार पळयता एक्सिडंट्स आनी डॉक्टरांचेरूय व्हडलो हें पडटा. ताका लागून तांकां कळटा की कितके एक्सिडंट जाता आनी कितें हें जाता म्हणून तांच्यांनी हो स्टेटमेंट केला आनी तांची स्टडी आसतली हेचेर. आमच्या गोंयान आतां डिसेंबरान जानेवारीन आमचे लोकल लोक आसा हे गाडयो चलोवपाक आनी खंय भायर काडपाकूय भिता, कित्याक क्रावड खूब जाल्लो आसा आनी रॅश ड्रायव्हिंग आसता. ताका खुबशीं कारणां आसात. आतां आमचे पयलीं रस्ते ल्हान आसले आनी आतां आमचे रस्ते 4 लेन झोन जाल्या. आनी 4 लेन झोन जाल्ल्या कारणान आमकां जे हायवे ड्रायव्हिंग आसा न्ही हें आमकां खुबदां कळना. आमकां अवेरनस ना हायवे ड्रायव्हिंग कितें करपाचें, खंयची गाडी खंयचे लेनेन वीथ वॉट स्पीड इट इज गोईंग ऑन. आनी खंयची लेन आमी स्कूटरवाल्यांक दवरल्या, 2 व्हिलर्सवाल्यांक दवरल्या हें कळना. सो 2 व्हिलरवाले जे आसा हे चडशे मदीं येवन ड्रायव्हिंग करता बिकॉज तांकां तें अवेरनसूच ना. हे जेन्ना आमी हायवे केले आतां व्हडले हायवे फ्रॉम आमचे अक्रॉस द टील काणकोणा आनी हे सायडीन हे हायवे जे आसा हे वायड हायवे, तांकां दिसता गाडी रस्तो आसा म्हणून ते धांवडोन उडोवपाची म्हणून. आनी थंय एक्चुली कमी गाडयो आसता पण थंय एक्सिडंट करता ड्यू टू अनअवेरनस एंड ड्यू टू द नेग्लिजन्स. ते कितकी स्पीड लिमीट ते हायवे ड्रायव्हिंगूच तांकां कळना. ताका लागून जबाबदारी आसा आमच्या यांची ट्रॅफिक पोलिसांची की जेंकां तुमी लायसन्स इश्यू केल्या 2 व्हिलर्स हांकां परत एकदां तांचे मोबायल नंबर्स आसतले तांकां सगळ्यांक कळीत करपाक जाय की हायवे ड्रायव्हिंग कशें आनी अवेरनस क्रिएट करपाक जाय. जशें तेंच्यांनी कोविडाच्या टायमार जशें अवेरनस केल्लें तशें मोबायलांचेर घालून तेंच्यांनी अवेरनस करपाक येता सो दॅट ह्या दिसांनी जे अपघात जाता स्पेशली इन द मंथ ऑफ डिसेंबर एंड जानेवारी हे अपघात आमी टाळपाक शकता. बाकीचे हेका खूब आसा सांपेळ आनी ताका लोक जे बाकीचे अल्कोहॉल आनी हे ते सगळे कंज्यूम करता ते हांगा मजा करपाक येता गोवा स्टेटीन आनी मेन एक्सिडंट्स करता आनी मेन जे आमकां रेंट बायक्स आसा आनी रेंट कार आसा पळय हे चड हें करता. ते कशे तरी तेंची गाडी ते आसना आनी बायकूय तेंची आसना, ते मौज मजा करून अशे हेच्या भाशेन चलता आनी दॅट इज द रिजन वाय खुबशे एक्सिडंट्स आमच्या हेका जाता आनी ताका लागून आमचे लोकल सफर जाता. सो लोकलांक हे सच्चे आसा आनी ते केन्ना येता ट्युरिस्ट केन्ना येता गोंयान तेन्ना गव्हर्मेंट जे तांकां रुल्स एंड रेगुलेशन्स जे रेंट बायक घेता तांकां कशें ड्रायव्हिंग ना जाल्यार तांकां कितकें हें पडटलें, तेंचे पासपोर्ट्स ऑर तेंचे जे आधार कार्ड्स आसा हेंचेर जर फायन गेली जाल्यार ते कंट्रोलान येवपाक गव्हर्मेंट कॅन गेट लॉट ऑफ रेवेन्यू ऑल्सो वायल दीस आनी अवेरनसूय तेंच्यांनी क्रिएट करपाक जाय जेणे करून आमची जी ल्हानशी स्टेट आसा विथ अ स्मॉल पॉप्युलेशन हे एक्सिडंट्स हे नॉकआउट केसीस इतक्यो वाडल्या की हांगासर आमी म्हणटा की येदीशी ल्हान स्टेट आसा आमची आनी आमी खुबशे कितें करपाक जाता ह्या स्टेटीचे हितूर कॅमेराज घालून हें घालून पण नॉकआउट करता आनी वयता लोकांक. काल पळय आतां एक केस जाल्या ते सायडीन आमच्या बोंडबाग फोंड्या एरियेन एकट्याक वी डोंट नो वॉट हॅज हॅपन टू हिम. सो ह्या ल्हानशा स्टेटीन कॅमेराज घालपाक जाता, खुबशे कितें जें करपाक जाता. खुबशे गव्हर्मेंट आसा हे वायफळ कितें करून ते हांव सदांच म्हणटा दे आर डुईंग दॅट इव्हेंट मॅनेजमेंट थिंग्स म्हणून
that is not required, but government can brand them by putting cameras थंयसर हें करूंक जाता आनी खुबशें कितें करपाक जाता, प्रोवायडड जे आमचे अथॉरिटीज आसा ह्या अथॉरिटीजांक ते इंट्रस्ट आसपाक जाय करपाक आनी गोंयचो मोग आसपाक जाय करपाक, गोंयकारां खातीर कितें तरी करतले म्हणून आसपाक जाय, हें जाल्यारूच एक्सिडंट कंट्रोल जावंक सोदता. सेकंडली आमचे जे पोलीस आसा, सिवील पोलीस आनी जे ट्रॅफिक पोलीस हांच्या मदलें जे कोऑर्डिनेशन आसा, हें कोऑर्डिनेशनूय खूब म्हत्वाचें आसा. जाय जाल्यार इट इज नॉट अ स्मॉल इशू, इट इज अ व्हेरी बीग इशू. आनी गोवा बींग आमचे ट्युरिस्ट हें जाल्ल्या कारणान फूल फोकस आमचो ट्युरिजमाचेर आसा. सो हे जर एक्सिडंट जायना जाल्यार आमी खूब कितें अचीव करपाक शकता अशें म्हाका दिसता. तुमी सजेशन दिवंक सोदता गव्हर्मेंटाक बीन? हेंच आतां सगळें सांगलें आनी खूब सजेशन्स आसा. दे हॅव टू सिट टुगेदर, दे हॅव टू ऑर्गनायज एक तेंच्यांनी ऑर्गनायज करून कॉन्फरन्स ऑर्गनायज करपाक जाता. तेंचेच ऑफिशियल्स आनी जे स्टेक होल्डर्स आसा आनी जे अशे व्हडले व्हडले इंटलॅक्च्युअल्स आसा आमच्या गोंयचे, हांकां घेवन लेखक वर्ग आसा, मागीर सायंटिस्ट आसा, हांकां घेवन हे कितें करपाक जाता हें करपाक शकता आमी ते कॉन्फरन्स करून तेंचे कडेन भासाभास करून करूंक शकता. दुसरें म्हटल्यार काल आमी हें पळयताले की दुसरो स्टेटमेंट येयला की तो स्टेटमेंट अशें सांगता की आपूण म्हणटा सगळें कंट्रोलान हाडटलो. हे कंट्रोलान हाडप ते खड्डे आपूण बुजयतलो म्हणून सांगल्या पळय, तशें तें जायना. आजून ते खड्ड्याक काडून उडयलो, खड्डे बुजयता तेका, आतां आजून खड्डे बुजोवंक ना. तशें हें जावपाक जायना. एक्सिडंट इट इज अ व्हेरी बीग टीम वर्क. इट इज अ कोऑर्डिनेशन विथ द सिटीजन्स ऑफ गोवा and all the tourists and all the people that who are coming to Goa. So it is a very big coordination. तो एकलो कांय करपाक शकना. ताणें जे व्हडलो स्टेटमेंट केला पळय तो सगळ्यांक जर तो विश्वासान घेतले जाल्यारूच हे अचीव जावपाक शकता.